हाय फ्रेंड्स, आज आम्ही करता प्राउन्स करी भेणे घालून. साहित्य पळोवन घेयात. सगळे आता तुमकां सांगता कशें कितें करपाचें तें. सगळ्यान पयलीं मिक्सराचें आयदन घेवपाचें, तातूंत ही सोय घालपाची, मागीर ती सोलां घालपाची, तांबडी मिरची आहा त्यो घालपाच्यो, सुकी कोथमीर घालपाची, मिरयां ती घालपाची. सगळं घालून घेवपाचें एका मिक्सराच्या आयदनान. तातूंत इल्लें उदक घालपाचें, हळदी पिठो घालपाचो. आतां इल्लें उदक घालपाचें तेतून. चड उदक घालनाका, पातळ जालें जाल्यार मागीर ताका मजा येवची ना. इल्लेशें उदक घालपाचो आनी हो मिक्सर लावपाचो. आतां आमी सायड बाय सायड गॅस पेटोवपाचो, आयदन दवरपाचें. आयदन बरें गरम जातकीर तातूंत तेल घालपाचें. पळोवं शकता तुमी, तशें तेल गरम जालें. अजून तितकें तापोवंक ना तेल. तातूंत आतां पयलीं हिंग घालपाचो, जाय जाल्यार घालपाचो. सगळेच लोक घालता अशें ना. मागीर ह्यो उब्यो ज्यो मिरच्यो कट केल्या पळय त्यो घालपाच्यो. बरें चाळचूळ करून आवाज जातलो. फुड्यान रावनाका, ते बियो वयर उडटल्यो आनी दोळ्यान वयतल्यो. बरें घुंवडून घेवपाचें सारकें एकदम. मिरच्यो सामक्यो जाल्यार मागीर तितून आतां कांदो घालपाचो. फ्लेम मातसो मिडियम दवरपाचो. आतां बरें परतून घेवपाचो कांदो तांबडो जायसर. पळोवं शकता तुमी, कलर चेंज जावपाक लागला. कलर चेंज जाल्लो आसा आतां. गॅस मातसो हें करया आमी, मातशें आतां काम फास्ट जातलें. पळयात, बरे भशेन शिजलेलो आसा. ही जी सुंगटां आसा मॅरिनेट करपाक दवरलेली ती घालपाची. ती बरी परतून घेवपाची. तिचोय कलर आतां ऑरेंज जातलो. गॅस मातसो पळय आतां सांबाळपा जाय. चड फास्ट दवरलो न्हू जाल्यार मागीर ती पोंच्यान लागूं शकता. पळयात, आतां तातूंत इल्लें चवी खातीर मीठ घालपाचें. पळोवं शकता तुमी, तातूंत आतां आमी भेणे कट केल्ले आहा ते घालपाचे. गांवठी भेणे मेळत जाल्यार तर आनी बरें लागतलें. आतां सिजन सुरू जावपाक लागला, येतले आनी थोड्या दिसांनी गांवठी भेणे. भेणे मातशे शिजपाक लागले की तुमकां आतां ऑटोमॅटीक कळटलें, बाबा भेणे मातशे शिजले की तातूंत आतां आमी तें वाटण जें वांटून दवरलां तें घालपाचें. बरें मिक्स करपाचें तें. आतां दाटसाण चड जाल्ली आसा न्हू, सो तातूंत इल्लेशें आतां इल्लें उदक घालपाचें. चड घालनाका, चड उदक घातलेलें टेस्ट वयतलो. थोडें घालपाचें. पळयात, हांगासर आतां प्राउन्स करी भेणे घालून रेडी जाता. आतां एका एक खतखतो येयसर आमी रावया. गायज, तुमकां आमचो व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी शेअर करात. देव बरें करूं.